20 जाले शिवर म्हाका उलोवपाक मेळना आसलें, 20 जावपाकूच जाय आसलोलें, 20 जाले हें कितें केलें तें तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली, पट सांगना हें कितें केलें तें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा। हें हांवें आजून सोडलो ना, हें 100 मिटर पयस सोडपाचें, तें म्हणटा पूण न्ही म्हणटा कोण कार्मीन म्हणटा, तें पूण न्ही कार्मीन म्हणटा तें आपूण न्हू। हांव कार्मिनाची केन्ना विडियो केलो ना, तुमी जाणा आसतले कार्मीन आनी तेंगे कितें जाता तें, कार्मिनाची केन्ना विडियो केलो ना आनी तेंगे इतू बानगोड्या हांव पडलो ना, कळ्ळें का, तेंगे बानगोड्या पडलो ना। हांव बारीक चिंतिता कार्मीन म्हजे वाटेक कितें येतलें, कार्मीन हांवें कितें वायट केलां, आनी कार्मीन म्हजे विडियो मुगे विडियो एडिट कित्याक करतलें, अशें म्हूण म्हजी मनां जाता, कळ्ळें का। तीं सगळीं मॅगी तीं घोटालोलीं म्हूण जाणा, मॅगी बॅगी तीं सगळीं घोटालोलीं म्हूण जाणा, पूण विदावट रिजन तेजे आपल्याचें कितें तें तें खबर आसा, तें आपणाचें कितें तें सोण मुगे विडियो घान युट्यूबार अशें करतलें, आनी मुगल्या कित्याक घातलें, दुसऱ्या मनशांगे कित्याक कांयना, हें म्हजी मनां खावपाक लागलें, फकत मुगल्या विडियो कित्याक घातलें, दुसऱ्यागे विडियो कित्याक कांयना, हें म्हजी मनां खावपाक लागलां। म्हाका एक दुबाव आसा, एक डावट आसा, कळ्ळें तुका, एक डावट आसा म्हाका कार्मिनाचें कित्याक उलोवपाक पळय तें सांगता। कार्मीन हे वेळार कडेन आसतलें, आयक सारकें तुजें उलोवपा पळां, बोकां बोटाची आई, बोकां बोटाची आई सायबर कंप्लेन केलां, सायबर क्रायम कंप्लेन केलां, कित्याक फालतू विडियो घातूं, आनी तेतून बी खबर ना आनी कोण तो म्हाका खबर ना केलें, पोस्ट घाता पाक्कू 3 मिनटां भितर कमेंट येयली, लोकांक कोणें चोव ना 3 मिनटां भितर कमेंट येयली, कमेंट येयली फोटो तिगे आसा थिंगा कार्मीन म्हूण तिगे आसा, हांवें म्हणलें तूं तिगे आनी प्रोफायल ओपन करूंक गेलो ना, तें जात थिंगा हांवें तुका रिप्लाय बी दिली, थिंग जायत्यो रिप्लाय दिल्यो, रिप्लाय केलें ना, लास्टाक पाक्को फोटो काडलो त्या प्रोफायलांतलो फोटो काडलो आनी कितें फुले शिकायली तांबडेली, म्हाका किडोक माली तूं हरें तरी हें कोता जाल्यार तूं तिगे ओरिजिनल फोटो तेसो दवर, आय स्क्रीनशॉट मारलो तें काळेन पोस्ट केलें, मागीर कितें अशें करूं सदां, कितें अशें दाखोवपाक तुका खंय, इंग्लिशीन कमेंट मारलां बरें आसा। 20 मिनटां रावलो, 20 मिनटां रावल्यार म्हजी मनां जाता जरी तर कार्मीन तो रियल तो जायत, कार्मीन ओरिजिनल आयडी घेनीन आपणागे फोटो डिलीट करचें ना आसलें, आपणागे फोटो डिलीट करचें ना आसलें, दुसरें कांयच ना आसलें। 20 मिनटां रावलो आनी विडियो केला कार्मीन, कार्मिनाची विडियो केला, पूण कोण कार्मीन तें हांवूय नको, कोणागे घरां रावतालें आनी तेगे घरा नंबर आनी कितें काक तें ना, मुगे हांवें एक पाट मन आयलें तो विडियो केलो काडो 110% काडो, कोणागे चेडूं घरा नंबर तेजी मांय कोण तें काय ना, कोणें आपणाचें घेवपानी आनी खंयचें ओरिजिनल देवन कार्मीन आसलें आपणाचें घेवपानी, कित्याक जे फोटाचे सां म्हाका येयलां तेंच्यांय केलां, समजलें तें बरें आसा। बाई आमगे कामां गेलो, कामां गेलो मनां चिंतिता हो कोण जायत गाय, कार्मिनाक मुगो दुस्मान कांय ना, कार्मीन म्हजे वाटेक कितें येतलें, गोंयचे भायर मॅगी जायत आनी कोण जाय, जायती मनां चिन्न येताय, चिन्न आयली येयली हें केलें, हेणें उडगास केलो हें कोण तें जाणाय तुमी, ही तूं आलवांतीनी भितर गायलो हांवें, ही तूं शिमितिरूतली मेलोली आलवांतीनी भितर गायलो आहा, हे बोटलीं, हे बोटलीं पळय आहा ती आलवांतीन, सोडचे पयलीं ते भायर काण तेगे ओतमो, तेगे ओतमो भितर दवरतलो आनी तेगे पळय आहा ते हांव काडटलो, याद केलां हें स्वता तें उलयता, हो विडियो दोन भाशेन करता, हो विडियो तो पयलीं डिलीट कर पडो, जरी तर कार्मीन म्हणटा मॅसेज बी घायले तेणें म्हाका मॅसेज बी आय प्रूफ आहा मोकडे स्क्रीनशॉट मारलां तुज्या ना म्हणून जायना, तूं गेलो मोकडे प्रूफ आहा तुवें मॅसेजाची मॅसेज म्हाका केल्या त्यो तुजी भंगो तुजी चुचूर चयन हांव चय
सॉरी तुका कार्मीन, कोण कार्मीनू जो हांवें विडियो केला तो, जो पळय हांवें कोणाचें पळय विडियो केला दुसरे मनशांनी दुसऱ्यांनी आजारान देऊन कार्मीन येताय ती न्ही, हांवें जो फोटो स्क्रीनशॉट जो कमेंट पळय मारला न्ही त्या कार्मीना म्हाका स्क्रीनशॉट आहा ताका ईद गान ईद भितर गायला ईद भितर गायला त्या कार्मीना सॉरी आनी तो विडियो डिलीट केला। पूण आत ईद गायल्लो तो मनीस जो मनीस कार्मीना गेलो फेक फोटो घान फेक नांव घान जो मनीस माक यूज करपा सोदिता जाल्यार तेगे भुरगीं 15 दिसां भितर रगत तुका लागतली। जो मनीस कार्मीनांगे फोटो घान कार्मीना नांव यूज करून कार्मीनाचे हांवें विडियो करपा जाय म्हूण कोता न्ही तेगे भुरगीं रगत ओंकतली। आनी जरी तर रियल खरें कार्मीनान केलें जाल्यार हें कार्मीना बासू खरें रियल कार्मीन आपूण जायन आपूण न्हू म्हूण देखून जाल्यार हें कार्मीना देखून लागतलें आं कित्याक हांवें हें केलां तेशें खूंय केलां। देखून म्हाका 24 वरां भितर गुन्यांव भोगसण जाय हें हांव 2 दिसान सुटलो 24 वरां भितर गुन्यांव भोगसण जाय कित्याक तुमकां लागपाना तुमगे भुरग्यां लागतलें। आनी मागीर खंयच्या दोतोरां बिले देखून आसाय कितले लाख मागाय आख्ख्या संवसारा लोकां कडेन हें दुयेंस पळय भितर वयता न्ही तें सूक मार दितलें दोतोराक दुयेंस मेळपा न्हय। पयलें सांगता कित्याक हें केलें तें बरें पावरफूल केलां आनी म्हाका इजी आनी होकाण म्हूण सजमोन घेयनाकाय। आयज देवागे रुपाना हांव आयज ह्या मेल्ले ओतमांगे रुपाना देखून आयज दिसा तुमची ना काय ब्लॅसींग आसता म्हूण आयज दिसा ना आयज दिसा हेंचें हें दूख घडूं नाकाय आपणागे भुरग्यां तो फुडार चिंताय जाल्यार हें पळय कोण केलां न्ही तेगेलें म्हाका 24 वरां भितर गुन्यांव भोगसण जाय गुन्यांव भोगसण ना जाल्यार भुरगीं रगत ओंकतली। हांव तुमकां कितलो मानूं इवन तुमी मुगे सारकें घोटी पासून आसा जाय तूं तुमकां देखून तें सोडचें पयलें 24 वरां भितर मागीर वखद आसपाना। पयलें सांगता हें आलवांतीन आलवांतीन जाणाय तुमी पोटांत भुरगीं आसलो मेल्लोली आवय आनी हें लंडना 4 मनशां सारकी खबर आसा हांव कित्याचें देखून हें कोत्त कॅरन बाब तूं पक्के फार्म बेश्टें हें करूं नाका तूं इजिली घेयनाका रियली तुका सांगता तूं इजिली घेयनाका हें कोणागे फ्युचराचो फुडाराचो हें तें आनी इजी म्हूण चिंताय न्हू चिंताय मिनींग चॅटींग कोता आसतलो फोकाण कोता आसतलो जे दिसा खोडटलें न्हू त्या दिसा मागीर रोटलें। हांव जाणा कोण मनीस तो हांव जाणा 110 मनीस 10% कोण मनीस तो स्ट्रेट वे म्हाका कळीत जाला कोण मनीस तो नांव घेयना पूण गॅरंटी दिता हें शिवर त्या मनशा लागोन आनी तो मनीस जाकोन रडोन फेसबुकाची हात जोण गुन्यांव भोगसण मागतलो हात जोण कांय उपाय आसपाना कांय जावपाना रियली कांय जावपाना उडगास तर हो तुजी कुडी भितो घाता उडगास तर सद्या दोन येता ना जाय फुटल जाल्यार म्हाका लागतलें भितो लॉक करून येता
विडियो कट करो बटा कहीं उलोपा मेना देवान जाप केले हो विडियो कट करता डिलीट मना कट करना कट कर नयान सुरू करता।